बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आणि कृपेची बांधारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी टेम्पला धाड तुझ्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आणि संसाराचे रूपूच तो नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं बाबार्थाची काळजां आनी मोनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाचे आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आमेन. कार्तिकायेन देवाचे मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून ताचे बोगसणे आमी मागता. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पाती येता. सर्व वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकूळट कर. आमेन. आमच्या बाप साहेबाच्या येवजणे पासत आमी मागुया. तेच भशेन ही व्हडली पिडा कोरोना व्हायरस आमी ताचे जैत व्हरूंक. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोद जिताय आसा स्त्रियां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्व काळ. आमेन. विस्वासान आमचे मायेक आमी ओलो मारुया. तुजे आश्रया खाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करी नकाय आमचे मागण्यांची आमचे गरजांनी पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. सासवड आदाराची माये तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान भोगता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातक्याची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक, खोटे इश्टांक, पयसले पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्याचो साक्रमंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कोश्टां उपराद्या मदें ससणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाची परतूंक आमी दिसान दीस फाटीं राबना जावंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजे आदर मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन नागी पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान
हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बासायलेल्यान ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. स्वरूप आनी काकुचरा देवा, जाणी मनशा कुळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आमकां मरेक जावन आवय तुज्या एकल्या पुताची दी आमकां तुका प्रार्थाव. तिच्या मागणे वरवीं आमी पातकाचो आसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. थोडो वेळ आमी उगडास कोत्ता. पयले सुवातेर जी देणी देवान आमच्या मायेच्या आदारान आमकां फावो केल्यान तांचो आदार तांचे आर्ग आमी देवाक भेटूंक. एका मनशाची जाणें आपलें सगळें रीण फारीक केलां म्हूण देवाक आर्गां दिता. एका मनशाक ताच्यो COVID-19 पिडेचेर रिजल्ट नेगेटीव जालो म्हूण. एके फॅमिली कुटुंबाक देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळो म्हूण. दुसऱ्या काजरी जिवितांत देवाचे जायते उपकार फावो जाले म्हूण. दुसऱ्या मनशाक ते सगळे रिपोर्ट नॉर्मल जाले म्हूण. एक मनशाक कुडीची मनाची शांती फावो केली म्हूण. एक मनशाक देवान किरीत भशेन सांबाळ्ळो. मरणाच्या वेळार हॉस्पिटल वचनासतना ताका भलायकी फावो केली म्हूण. आमी तांचे बरोबर जी देणी आमकां फावो केल्यान देवान आमची भलायकी देवाक आमी आर्गां दिवया. तेच उगडास कोत्ता. जी लोकांन आंगवण्यो केल्यात देवाचो आशिर्वाद मागला. एका भुरग्याक पाजेपणची आपोवणी आसा की ना देवान ताका ही बरी शिकवण दिवंक. एका मनशाक जाका डायबिटीज आनी हाय ब्लड प्रेशर आसा. एक मनीस सोदता आपले बिल्डींग रिडेवलपमेंट करच्याक एक बरो बिल्डर मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण. दुसरो एक आपल्या भाटाची दुस्पट जी आसा ती बरे भाशेन सारकी करूंक तो मागता. आनी आमी सगळीं मागुया जे डॉक्टर सोदतात हे वॅक्सीन जेचे वरवीं हे पिडेचेर कोरोना व्हायरसाचेर जोईत वतले ताची आमकां आदार मेळच्याक. हे दिसांनी फावो करच्याक देवान आमकां बरो पावस दिवच्याक. एका 10 वर्साच्या चेडवाक जाची इश्ट सारकी ना. आनी एक मनशाक जाका ब्लिडींग पायल्स आनी हाय ब्लड प्रेशर आसा. एक मनीस मागता कुडीची आनी मनाची भलायकी. एक मनीस मागता ताच्या नातूक बरे भाशेन उलोवंक जालें पुरे म्हूण. दुसऱ्यांक एक काजरी जिवितांत एकामेकाचें समाधान जालें पुरो म्हूण. एका मनशाक देवान बरो सांगाती फावो केल्यार पुरो म्हूण. आनी तांचे बरोबर आमचे आवडे आमच्यो गरजो सायबीणीचे उद्देशी देवा मुखार आमी घालुया. आनी आतां विस्वासान आमच्या नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. शाश्वत आदाराची माये. फळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एका कुतीचे माये सुरसुर कर म्हजें. हांवें कोतां सगळ्यांनी तुका पाचलेली आश्र आनी बरो आशा पातक्यांच्या. जावं तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरो आसो. पाव म्हाका मोगा पासत. जेजू क्रिस्ताचे गोड तुजे हात म्हाका
एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दितां, दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळतेन हो विश्वास तुजे थंय. खात्री जशी हांव सत मानतां म्हज्या ससनाच्या साळसांची कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावंक पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जय तोरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण, जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजे पातयेवन. पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यांत तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओतमो. हो तर हो उरता उपकार जो मागतां तुजे थंय. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं, तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशणांनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक, ओदी करूंक एमकोड्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका, हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्फूर्त थंय आसा. स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्फूर्त थंय आसा. स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्फूर्त थंय आसा. स्त्रियां तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी दुरुस्तांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजांच्याक. माग परचे पासून जास्त रांदी देवाच्या मिलड्यांची विनत कर सगळ्यांक देवा भिटरल्या अवस्तऱ्यां पासत. फाव कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आलो शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी. आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोंतीनी. प्रार्थया येसुमिया जेजू क्रिस्ता. तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक, सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या ओजपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिच्या मायपणाचो आळशिरो भोगोवंक पावूंक सदांकाळ फळ तुजें सोडूनीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. Kalmai magmoj pasan sorgani tu Jesus. Pois bon korta modkor wadian jinin korkos dorian. O akwar mai wusro nartam pozola moi meja. सांबाळ बुजोय तो बाळगल्या गोडव्या मोगान तुझ्या. मोगळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका. सोर्गीन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो म्हाका. गेल्या आयतारा दीस आमी उगडास केल्लो की आमच्या जिवितांत आमचे बाबार्थे विशीं केन्ना आमकां आडकुडी सांपडटात, दुबाव येतात. ही आडकुडी आमी कुशीन काडूंक जाय, शिंगोवन घेवंक जाय. दुबाव आसा जाल्यार त्या दुबावाचो आमचे बाबार्थ समजणी आमी घेवंक जाय. ती आडकोडींत वा दुबावांत रावनाकात, पूण वाट आमी सोदूंक जाय. आमचे पवित्र पुस्तकार जायत्यो वस्तू आमकां मेळटात आनी केन्ना ताचेर थंय आमकां केन्ना आडकोळी सांपडटात. आनी गेल्या बुधवार दीस आमी ती आडकोळ दिल्ली. केन्ना लोक म्हणटा सायबीन काजराची आदींच गोरबेस जाली. हें सारकें दिसना. पूण आमी दाखयलें गोंये भाशेन
आमचे काळार आमी म्हणटा जेन्ना काजराची उतर जाता तांकां म्हणटा ती खुशी दाखयतात काजार जावच्याक ते लोक काजार जावंक ना हो लग्न जावंक ना. पूण जुदेवाच्या काळार आदले सुमूर्तींत पवित्र पुस्तकां आमी वाचता की जेन्ना एका बायलेन एका चेडवान आनी मनशान काजराचे लग्नाचे उतर दिल्ले ताका लोक म्हणटलो ती जाली आतां पोती आनी पोतीन. आनी ते पासत जेन्ना मरिया जोजी लग्न जालें देवाचें उतर जाल्लें आनी म्हणटा हांव ती जाली पोती आनी पोतीन एकामेकाची. ही समजुनी आमी घेवंक जाय. पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा तेजें लग्न जावच्या आदींच ती गर्भेत जाली. पूण तशें न्हय. ही समजुनी आमी घेवंक जाय. देवाचें उतर सारकें आमकां काय शिकयता त्या उतरांची समजुनी आमी घेवंक जाय. आयज हांवें चिंतलें दुसरें एक आडकोड जें आमकां मेळटा जेन्ना आमी म्हणटा पवित्र पुस्तकान देवान 10 उपदेश दिल्ले आपल्या वेंचून काडिल्ले पोरचेक. इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत ओरेणांत आसतना देवाचें दिसणें तांकां मेळ्ळें आनी देवान तांकां 10 उपदेश दिल्ले. आनी ते उपदेशा मदें पयलो उपदेश व्हरता म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुर्ती घडोवं नाकात. वो मोळबार वो सोकला पृथ्वीचेर वो पृथ्वी पोंदल्या उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूच्यो मुर्ती करूं नाकात आनी ताचे मुखार साश्टांगी पडूं नाकात. पडून तांकां बसूं नाकात वो नमस्कार करूं नाकात. ही व्हडली शिकवण जी मोइसेसान आपले पोरचेक दिल्ली. आनी ते पासून केन्ना लोक म्हणटा जो तर देवान मोइसेसा विशीं हे उपदेश आमकां दिल्ले कित्याक आमी तरी हें सांबाळ्ळी ना. कित्याक आमी गुंताव मायेचो रूपकार जेजूची इमाज आल्तरार ह्या दोगूचेर ह्या उपदेशाचेर आड बसना. आमी म्हणटा तशें न्हय. त्या वेळार जेन्ना त्या लोकांक आशा आसुल्ली कितें तरी दिसूंक देव कसो दिसता कसली इमाज आमकां पळोवंक येता. आनी गोट्टा जेन्ना मोइसेस वयर दोंगरार गेलो मागणें करूंक लोक म्हणूंक लागलो मोइसेस खंय पावला कोण जाणो. आनी ताच्या आरोन भावाक ताणें म्हणलें तूं आमकां एक देव करून दी. आनी ते आरोनान सगळें भांगर एकठांय करून एक बैलाची इमाज केली. आनी तो लोक म्हणूंक लागलो हो व्हरता तुमचो देव आतां. तेन्ना मोइसेस खाली आयले उपरांत म्हणटा तुमी व्हडलें वायट केलें. तुमचो देव एकलोच आनी ताजेर तुमची बावट दवरूंक जाय. तूं आमच्या दोळ्यान दिश्टी पडना पूण ताचेर आमी बावट दवरता. जेन्ना तुमी ताचो आवाज आयकला आनी म्हजे उद्देशी हे 10 उपदेश ताणें तुमकां दिल्यात. जो तो देवान अशें आमकां मोइसेसा वरवीं सांगुल्लें म्हणटा ते आदले खोलार मोइसेसान आपल्या लोकांक सांबाळूंक हो उपदेश दिल्लो. कसलीय मुर्ती रुपार करी नाकात. पूण शेकी थोड्या वस्तूंनी मोइसेसान ह्यो वस्तू बदल्ल्योत. जेन्ना अरण्यांत सर्पाचे उद्देशी ताका मोर नायलें एका सर्पाची मुर्ती तांणी केली आनी देवाच्या शिकवणे प्रमाणे म्हणलें तुमी ताचे येयात देवाचो उगडास करात. तुमकां सर्पा वरवीं मरण येवचें ना. तेच परी एक तोंबू ताणें बांदून दवरलो. हे 10 उपदेश फातराचेर केल्लेले थंय दवरूंक. आनी त्या तोंबून ताणें 2 आंज बोडवे केल्यात. हे दाखोवंक की ही शिकवण आमी कोण्याच दुसऱ्याची वस्त घेवन संवसारीक वस्त घेवन ताका जीव म्हणून आमी मानूंक फावना. हो एक रूपकार देवाचो एक रूपकार सायबिणीचो. जो तर उपकार हो इमाज बिगडली खाला पडून मोडली व पिंजले ताका आनी मान दिवंक फावना.
जाल्यार तुका भियेता येताचेर हांव आशिर्वाद घेतलो कितें तरी आमी करूंक जाय. आनी जायते लोक आमचे इगोजेची वस्तू सोडटात हांगा. केन्ना थोड्याचे हात मोडल्यात, कोणाची तकली ना. हे इमाजी काणी मान ना. तो एक फातोर, ती एक उपकार ते पिजून भायर उडोवंक जाय. तो ती मुर्ती तो इमाज आमी मोडूंक जाय. म्हणजे कोणाक म्हणचो ना एक इमाज भागवंताची हो देवाची मोडूंक जाय, आमी भायर उडोवंक जाय. थंय देवाचो आशिर्वाद ना त्या उपरांत. देवाचो ती समजणी आमी घेवंक जाय. आनी केरीच भशेन जेन्ना जेजू आयलो आमचे मदें ताणें एक नोवार खोराक सुरू केल्लो. आपूण मनशेचेपण घेवन आमचे मदीं आयलो. आनी तें मनशेपण खंय आसुल्लें तें आमकां एक इमाजी वरवीं उगडास करता आमी. जेजू हे भाशेन आसलो आमचेय भाशेन मनीस, सायबीण आमचे भाशेन मनीस. जेन्ना ती बरी भागवंत उरतली तिका आमी मान दिता, मान फावो करता. जेजू इमाजीक आमी मान दिता. पण ती इमाज देव न्हू, ही देवाची इमाज. मोडली पडली फुटली मी भायर उडोवंक जाय. आनी त्या पासून म्हणटा हांव चिंती नाकात. जर तर हे भाशेन आमी कोत्ता आमच्या इगोजेंत आमच्या कॅथलीक धर्मांत ती देवाची आड वचना. पूण आमची काळजां आमची मनां सारकी आमी चिंतूंक जाय. आडकोड आसतली केन्ना दुबाव आमकां येतात, ती आडकोड आमी काडूंक जाय. दुबाव अशी बरी समजणी आमी घेवंक जाय. तर मागुया आमचे माये लागीं आयज आमच्या धर्मा विशीं आमचो भावार्थ गोट करच्याक, थीर करच्याक. न्हय फोडो ना, कोणें आमकां सांगलां तशें आमी सांबाळूंक जाय अशें न्हय. भावार्थान देवान शिकयलां, आमचे पवित्र सभा आमकां शिकयता ते प्रमाणे आमी चलूंक जाय. ही कृपा आनी आशिर्वाद देवा लागीं मागुया. नंतर आमचे मोगाळ मायेक आमी उलो मागता. भोव कोण पडे आंकवार मारये, उगडास दवर की कोणीय तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलो. तुज्या हातांतलो आलासो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या भरवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता. ह्या अवंकारी माय म्हजे, तुज्या सरशेन हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माय, म्हज्या मागण्याची बेपर्वा कर नाका, पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां हांव जेजूक पवित्र साक्रामेंतांत आल्ताराचेर दवरता. दवरता जेजू आमचे मदें मनीस, देव आमचे मदें, ताका आमी नमस्कार करता. जेजूक आमी उलो मारुया. काकूत सरास शिमे जेजू, उगडीत नासले काकुतीन आनी शिवूत नासले मोगान, वजपणच्या आल्तरावेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोबू पर्यान. तुजी दुलोप दयाळपणान आमची मती गिन्यान वयर, तुजी सोत्या चलय. तुजे बोळ्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय. आनी तुजे थोर बळान सगळे कोणिश्टांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवोवंक तुजें जाय आनी तुजें सांगता ह्या संवसारांत. आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासतांच्या सासनांक. आमेन. मागुया आमच्या सगळ्या पिडेवंता पासत आमचो आदार शुभेच्छा नवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार वचला, तुमी म्हजी मागणी आयकून घे. आनी म्हज्या रुदान तुजे शिंपावंक स्वर्गस्फूर्त की सर्व आसूं. आनी तुज्या आत्म्या थंय प्रार्थुया.
प्रथम तुका सुमिया देवा या तुझ्या भुरग्यांक बाबा कोर सदांच बघूंक कुळीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनुभव आदारान भाग्यवंती सदांच सांगवार मोरयेच्या ती निबारूंक ह्या काळाचे कोंतेतली आनी बघूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं आमेन. सुमे जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भिशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमी जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता रातवत करता सासणाच्या सासणांक आमेन. आनी शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पोदिदार देवाचे मेसाव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमची बोर देवू आनी सोदकाल तुगू आमेन. Marie povici trartaun dogodव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराची माये सरपडतोच्या पाया लागी तुझे वेंगेन बाळोक तुझो आराम तुझ्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुझे माये तुकाच ते थावे येद्या वोडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करूया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रिती आदार्या अस्कोत विश्वाक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनन आनी स्तुती जावं नो मानवर नो पदवी प्रताप फागो गाजो दी देवना दोगाय तान उपजोन येतल्या एक सारकी वाकाणी जावं आमेन. प्रार्थया देवा या अजुपांच्या साक्रामेंतांत तुझे कोश्ट उगडा संबंध दवरलाय नेरमी आमी मागताव नमस्कार करूंक तुझ्या गुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र बिस्तेर ह्या वरवीं आमी जो सदांकाल बघूंक तुझे सोडवणीचो फोड तुजो जियेताय रात चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सदैव जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावं जेजूचें नांव सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रगत सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंती मारी सदैव जावं तुजें पवित्र आनी निश्कलंक गर्भसंभव
सदैव जावं तिचें अनंतवन कुडी आत्म्या सयत सर्गार व्हरप सदैव जावं मारयेचें नांव ती हांव कालनी माय सदैव जावं भाग्यवंची जय तिचो भोव निर्मलपती सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय My bomogal, my sundori, adar magdawar di, kota bin vichitrakvari, pau my pau pratawami, mae pau tu pawam ka, mae pau tu pawam ka, pau sorboy uskya godini, mae pau pratawami, mae pau duki godini, pidesta golbolyani, falyani stancherus vado, bolaiken sontos poto. Mae pau tu pawam ka, mae pau tu pawam ka, pau sorboy uskya godini, mae pau pratawami, yadni ka pamadring boyna, pap sai bagra zod giya, amita पोरकूण गायतल्या सांगाती सुखदी स्वर्गार माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरबोय उस्क्या कोदिनी माये पाव प्रतावामी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे मायासऱ्यान राख सांबाळ बरबितोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोरबोय उस्क्या कोदिनी माये पाव प्रतावामी बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.